ह्या संसारांत जल्मोन आयिल्लो हर एकलो मनीस एका ना अनेक रितीन ताज्या जिवितांत कश्ट आयल्यात. कश्ट येनातलो मनीस कोणूच ना. जावं पुरो ल्हानशीं भुरगीं तांकां तांचेच कश्ट आसात, वडिलां आमकां आमचेच कश्ट आसात. पूण हर एकल्यांक एक आशा, आमकां कश्ट येवंक नजो, आमच्या जिविताक कसलेंच दूख आमकां मेळोंक नजो, आमी संतोशान आसा जय हे जावन आसा आम सर्वांचे चिंताप. पूण कश्टांत आवन पयस वचोंक, कश्टांत आवन निसरोन धांवंक आमकां साध्य जायना. हर एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आसात. तर जेजू क्रिस्त आयच्या वांजेलान सांगता, तुमचें कश्ट दूख संतोश जावन बदलतलें. तर थोडो नियाळ आज आयच्या वांजेलाचेर आमी करया. हाजो अर्थ कितें म्हणून आमी समजून घेवया. कश्ट येता आसतना पयल्या पावटी आमकां विरोध जावन रावचें आमचो भावार्थ आनी सैतान. आनी ह्या देखून साम पेद्रून बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 5 वळ 8 आनी 9 ह्या रितीर सांगता, जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देंवसार गोरोज घालतल्या सिंहां बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून आसा. भावार्थांत थीर रावन तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यान शिंपडल्या भावा भयणी तसलें कश्ट सोसूंक आसात म्हणून उगडास दवरा. सांत पेद्रू सांगता, कश्ट येताना देंवसार ते लागीं आसतलो आनी तुमकां गिळूंक तो तयार जातलो. आनी ह्या देखून भावार्थांत आमी थीर रावप जाय. तर कश्ट आमच्या जिवितांत येताना भावार्थ आसा गी. कश्ट आमच्या जिवितांत येताना पयले फावटी आमकां जाय देव. आनी देवाचो उगडास काडल्या त्या क्षणांत आमकां जाय बरेंपण. जर तर आमकां बरेंपण मेळोंक ना, आमचे कश्ट उणें जावनात, तर देवूच ना. हांवें इतल्या वर्सां पातयल्लो देवूच ना. कित्याक हांवें मागलें ताणें दिवना. आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्या वेळार आमी कलचें सवाल आमच्या बाबरतात. हांव इतल्या भरवोसान आसुल्लो, इतले पुढी देवाक पातयलां, पूण आज म्हाका कश्ट आयल्यात. त्या देखून कितें करचें? त्या देखून धांवचें. एक दीस हांगा, अनेक दीस अनेक कडेन, अनेक दीस अनेक पाद्र्या बगडे, आनी एक दीस अनेक ब्रदरा कडेन. म्हज्या बाबरतांत न्ही, तांच्या बाबरतांत गूण जाय जाय. जर तर गूण जायना, कश्ट वचोना, तर कितें? तर बाबार्थ आसना. आमकां कश्ट आयले तक्षण आमकां बरेंपण जाय जाय, त्या देखून आमकां देव जाय. उडास आमी काडचो कश्ट आयले वेळार बरेंपण जाय जाय, आनी त्या देखून देवाक आमी सोदून वेता. जेजू क्रिस्ती जाता कोणीय जाता, वट्टारे बरेंपण जाल्यार जालें. त्या देखून कश्ट आयले वेळार देवाक सोदून येचें. तर जेजू क्रिस्त आयच्या वांजेलान कितें सांगता? जेजू क्रिस्त आयच्या वांजेलान सांगता ताज्या शिसांक, थोडो वेळ हांव तुमच्या सांगात आसा, आनी थोडो वेळ उपरांत हांव तुमच्या सांगात आसचो ना. आनी आयचो वांजेलांत जेजू सांग जेजून सांगची हीं उतरां जेजूच्या निमाण्या दिसाची, निमाण्या हप्त्यांत. आनी ताज्या शिसांक तो जागवणेचीं उतरां सांगता. आनी थोडो वेळ मात्र ताजे उपरांत हांव ह्या संवसारांत आसचो ना. तुमी म्हजे खातीर रडटल्यात, पूण उपरांत तुमचे कश्ट दूख संतोशान बदलतलें. खदळा जेन्ना तुमी म्हाका पुनर्जीवन सल्लो देखतल्यात, तदळा तुमी संतोष पावतल्यात, पूण ताज्या पयलें तुमी कश्ट सोसूंक आसा. आनी अशें जेजू क्रिस्त ताज्या शिसांक मुखार येवच्या त्या कश्टा विशांत, मुखार येवच्या दगदोणी विशांत, मुखल्या तांच्या जिविता विशांत, मुखल्या तांच्या दिसा विशांत जेजू क्रिस्त जागवणेचीं उतरां ताज्या शिसांक तो दिता. तर आमकां कसली शिकवण हांगासर आसा? जर तर आमच्या जिवितांत कश्ट आसा, तर पयल्यान पयलें आमी सोदूंक जाय आमच्या जिवितांत कश्ट वा दूख कशें येतात. पयलें जावन आसा हर एकलो मनीस क्रिस्तांव जावं, क्रिस्तांव जाल्ल्या निमती ताज्या जिवितांत कश्ट येवंक साध्य ना म्हूण खंयच बरोवन घालूंक ना. क्रिस्तांव जावं दी अक्रिस्तांव जावं दी, आमच्या जिवितांत मनीस जावन जल्मल्याक हर एकल्याक कश्ट दूख आसात. पयल्या तेसलोनेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वळ 13 हांतू सांग पावलो अशें सांगता, बरवसो नातले हेरां बरी कंतिश्ट कंती बरीत तुमी जावचें न्ही. कश्ट दूख आयल्या वेळार बरवसो नातलेल्या मनशा बरी
कंतिष्ट तुम्ही जाऊचे नाही कित्याक आमकां बवर्त आसा भरवसो आसा आनी हर एकलो मनशाक कश्ट आयल्या वेळार हर एकल्या मनशाक दूख आयल्या वेळार आमी बवर्त जाणचो न्हय आनी तो बवर्त आमी देवाचेर जेजू ख्रिस्ताचेर आमी दवरूंक जाय हें जावन आसा आपोणें सां पावल दिता दुसऱ्यान आमकां सर्वांक दूख आनी कश्ट आसा थोडे पडी आमची अपेक्षा विपरीत जाल्ल्या वेळार वांजेलाची एक दृश्टांत तुमच्या मुखार दवरता जेजू ख्रिस्त मरण जाल्ले उपरांत ताजे दोग जाण शिश्य एम्बाउसाच्या वाटेर वेताले आनी ते कंतिश्ट जावन आशिल्ले जेजू ख्रिस्त तांच्या मोदे गात रिकता लुकास वांजेल अध्याय 20 आनी 4 ओळ 2 आमी पळयता जेजू ख्रिस्त तांच्या संगत सर्वले दक्षिण दिसारता कित्याक तुमची तोंडां बावल्यांत तांचे जवाब कितें ते दोगी सांगतात जेजू ख्रिस्त आमी आशेल्ले आनी पातयेल्ले तो आमकां जुदेवांक सुडका दितलो पूण आमच्या धर्माच्या वडिलांनी ताका जिवेशी मारलो विपरीत आशा अपेक्षा ह्या एम्माऊसच्या वाट असल्या शिसांनी जेजू ख्रिस्ताची नीज ओळख तांकां ताणें धरूंक ना जेजू ख्रिस्ताच्या मिसांव तांकां अर्थ जावंक ना ताणें चिंतलें जेजू ख्रिस्त तांकां रोमा घरांतल्यान सुटका दितलो जेजू ख्रिस्त तांकां जुदेवांक सुटका दितलो दावीद रायान कशें एक ताजे रायाळ सिंहासन केल्लें त्याच रितीर जेजू ख्रिस्त ते रायाळ सिंहासनार बसतलो राजवडकी चलयतलो पूण आज जेजू ख्रिस्त ना ताका जिवेशी मारला ते कंतिश्ट जाले विपरीत आशा आमच्या जिवितांत ताजे उपरांत जेजू ख्रिस्त ताजे नीज मिसांव कितें म्हणून तांकां शिकयता वांजेलाचीं पवित्र पुस्तकाचीं उतरां कितें म्हणून ह्या एम्माऊसच्या वाटेर आसले त्या दोगां शिसांक तो शिकयता सडावत आमच्या जिवितांत अशें विपरीत आशा ल्हानशें घर आसा तें पावना व्हडलें जायचे दोन रुमां आसलें दोन पावना चार रुमाचें व्हडलें घर जायचें नितळ कोण करता सद्या व्हडलें घर बांदल्यार भुरगीं आसा तें आतां ह्या दिसांनी आसची दोगां जाणां सडाव सकळांच्या घरा व्हडलें रावलेर व्हडलें रावलेर बांदताना व्हडलें जायचें ना आनीक एक दोन रुमां झड करी येताली कोण ना नितळ करताना मात्र कळटा हें व्हड जालें ल्हानशें आसलें बरें आसलें बेश्टें नाका दिल्ली आशा आसलें लोन काणकोणचें व्हडलीं व्हडलीं कारां व्हडलें व्हडलें काणकोणचें काल्याक काल्याक गरजाक विपरीत आशा ताजे उपरांत लोन बांदूंक जायना बिजनसान चलवलां टॅक्स सडलां पेट्रोल सोडून तसा गॅस सिलिंडर 1000 वयर गेला आतां EMI बांदूंक पयशे ना काल्याक विपरीत आशा आमकां कितें जाता ताजे की चड आशा ताजे उपरांत दूख आमच्या आशा नेमती विपरीत आशा नेमती आमकां कश्ट आनी दूख येतात तिसरें सबार पवटी थोडे खोटे मनीस आमचे वयर जैत व्हरतात कशें जावंक पुरो आस्तीचो विवाद जावंक पुरो दुसरो खंयचोय विवाद जावंक पुरो आमचेच इश्ट आमचे दुस्मान जावन बदल्ले साबार जिणयेच्या दिसांनी असले खोटे मनीस आमच्या वयर जैत व्हरतात आनी ते सगळे जैत व्हरतना आमकां दूख जाता आमकां आमकां आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्ले वेळार आमी निजायकी भियेता पूण दुस्मान कोणूच जावं दी ताजे जैत चार दिसांचे मात्र अखरेक आसो हासो त्या नितिवंत मनशाचे सैतान कितलोय व्हड आमच्या वयर गोरोस मारून दी सैतान कदय ओडलें ताजें बोळ आमचे वयर दाखोवन दी जर तर बावार्थांत हांव आसा तर म्हज्या जिवितांत कश्ट आयले जाल्यार म्हज्या जिवितांत दूख आसा जाल्यार निमाण्यो हासो आनी जैत जावन आसा म्हजें कित्याक हांव देवाक पाती येता त्या देखून थोडे पावटी देवी सोडता असल्या दुस्मानाक थोडे जैत व्हरूंक जोब प्रवादीचो ग्रंथ तुमी वाचला जावंक पुरो जोब प्रवाद नितिवंत मनीस आनी एक दीस जोब प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी पळयता एक दीस जेवण आसलें खंय सरगराजांत आनी त्या जेवणाक देवसारी पावल्लो देवसाराक इन्विटेशन दिल्लें आनी देव सांगता सकडा मुखार ह्या सगळ्या संवसारांत जोब प्रवाद तितलो बरो मनीस कोणूच ना सैतान कितें सांगता तुवें ताका सर आशिर्वादांनी गेलाय आशिर्वादांक गेल्ल्या वेळार कोण तुका बरो म्हूण सांगना कोण तुका सरपडिना ताका कश्ट धाड तूं तदळा पळय तो तुज्या विरोध उलयता ताका कश्ट धाड तूं तो तुज्या विरोध रावतलो ताका कश्ट धाड तूं ताजो बाबार्थ दंडलतलो तदळा ताजो नीज गूण तुका कळटलो आनी देव सांगता ओके तूं कश्ट धाड पूण हांव जोब प्रवादाचेर हांव पाती येता कितें जालें ताजी सर्व
dădrana burgi maran pauling. Job pravadia că cati jipita surudali. Ta jeclis baile, magaci baile. Jivitand pura saluni aile imna tip dauli, te javai chagra. Burgi meli, astbodi gele, job pravadia gelo, atanta coda jipita. Ta je istie unu tei devak virodule ita. Pun job pravadia ulei logi. Saitana kitlen kashu dadun kasa tetane dadle. Pun kite dal akrek. Akrek dev sakdi parat ta kata je jivitant ho dita. Puilen jaki sod ashirvadant un gal dita. Jadna dev sarak samjata. Ho munis bavart so munis deva virod vasana. Ani job pravadi ta jo bavart to dakaita to vad. Dev zaitya hazar mapan parat ta ka ashirvad dita. Ta je kite pura los dale. Săr to patim părădă tău de cătita. Te-a de cun, kote munșa namche văr zăit vălăr, 4 zi sănche mătră. Uprantră, nimaane jit, ani haso, amche să zau năstilio. Său te ani nimaane, zărt ramche jivitant dhuk asa, kășta sa tăr, haka mei mukhya karan zau năsa mula avem patak. Utpati grant, adhiai tine, vod sătra, hanga sarami pălăitam, zau năsă, yau năsă, shirap, shirap, चार रीति सो शिरापे ता पहिले सुवातेर शिराप या मूळावे पातकानेमते मरण या संसाराक येता हर एक मनीस हर एक रूख जड किते ब्र जीवस सर्वंक मरण लपता दुसरे शिराप नंबर 7 शिराप स्त्री एक शिराप आदमाक जर तर आमच्या जीवितांत कष्ट असतात तर मूळावे पातकात निमती आमच्या जीवितांत कष्ट असतात तर जई तमका कशे लाभतले जई तमका लाभतले पहिले आणि पहिले कुरिस कुरिस जाऊन सा जेजू ख्रिस्ताचे हातेर अजून झाले रे कुरिस दकैताना सैतान पळून दवता तो जाऊन सा कुरसाचे बोल जेजू ख्रिस्त त्या कुरसार मरण पावून आणि जीवन जाता असे दकैता जेजू ख्रिस्त कष्ट मरण कितेही असा तर ह्या कुरसाक पातियल्या या जेजू ख्रिस्ताक पातियल्याक आणि कुरिस जाऊन बाह्य संकेत जाऊन पातियल्याक ताका जईत लपतले त्या देखून कुरिस जाऊन असा जईताचो संकेत आम्ही या कुरसाक मान देताव त्या देखून आम्ही पातिये जई कुरिस जाऊन असा जईताचो संकेत ह्या कुरसाचेर ह्या रुकडाचेर जेजू ख्रिस्त मरण पावलो आणि होस जिवंत झालो जेजू ख्रिस्त कुरसार मरण पावलो जेजू ख्रिस्त माका आणि तुका जईत दिता जर तर हांव ताजेर पातियल्यार दुसऱ्यान जईत आमकां मेळटा ससनाचे जिवीत सडावत आमी चिंच जावन आसा मनशाचे जिवीत कितले वर्सांचे 30, 40, 50 आनी देवान आशिर्वाद दिला आनी की चड वर्सां मनशाचे जिवीत इतलें सगळीं आमी समजून घेवंक जाय देवाक आरंभ ना म्हाका आरंभ आसा हांव जल्माली डेट आसा डेट ऑफ बर्थ आसा पूण उपरांत म्हाका म्हजे संसार जिविताखेर जाताना कोणें आमच्या भुरग्यांनी वळखीच्यांनी फोंडार एक जर तर गेल्यार मरण जल्म आनी मरण गेल्यार ते सकडी पळयतली हर एकल्यांक एक मरण असो दीस म्हणून आसा मनीस जाल्ल्यांक हर एकल्यांक आसा म्हाकाय आसा तुमकांय आसतलो भिवची गरज ना पूण आखेर न्हय अंत्य न्हय आमचे अंत्य देवा थंयच ससनाच्या ससनाक आमी देवा थंय एक जी येतले हांव हमसो आत्म आणि निमाणे धरते उपरांत देवातय कोडी आणि आत्मे समेत आम्ही देवा सांगत आम्ही असलेले हांव त्या देखून आमचे जीवित या संसारांत प्रारंभ जाऊन देवातय आखेर जाता आणि देवातय एक जाता त्या देखून मरण आखेर न्हय ताजे उपरांत ते मुंदरून वेता जर तर हांव बरी जिवी जियेता कष्टांत म्हजो भावार्थ हांव दाखयता आणि देवाक तिरसणेन हांव पाती येता तर म्हाका ससनाचे जिवीत लाभतले आणि अशें हांव देवातय एक जातलो ही जाऊन आसतली म्हजी व्हडी एक जीत म्हजे दूख म्हजे कश्ट संतोशान बदलतले जेन्ना हांव देवा हुजी रावता आनी निमाणे निमाणी जडती वेळार देवाक देवाच्या मुखार कोणी कोड तूं केज म्हणून ना देवाच्या मुखार उबे राव आमी उबे रावतना आमकां लॉयराची गरज ना कित्याक जेजू ख्रिस्त सरू जाणा झडती करचो तो बरें वायट जें कितें आमी केलां तें सर तो जाणा कितेंच ताजें तो लिपोवन दवरूंक जायना
मुझा जीविताचे हर एक घडी देव जाणा हांवें लिपोवन केली हर एक करणी देव जाणा की तेंस देवा मुखार म्हाका लिपोवंक साध्य ना निमाणे धरते वेळार देवाच्या जेजू ख्रिस्ताच्या मुखार रावल्या वेळार म्हज्या जिविताचो पुस्तक तो उक्ते करून पळयतलो देवाच्या मुखार विण गोजारो रावतलो हर एक म्हज्या जिविताची घडी त्या देवा कळीत आसा आनी जेजू ख्रिस्त त्या निमाणे धरते वेळार म्हजी धरती करता नितीवंत जावन हांव चियेल्यार ससनाचे सुको जर तर नितीवंत जावन हांव जियो ना तर सैताना सांगता उज्याचें म्हजें जिवीत त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी जेजू ख्रिस्त सांगता तुमचे कश्ट आनी तुमचे दूख संतोशान बदलतले तिरासण आमी सांबाळी जाय भावार्थांत आमी जेजू ख्रिस्ताक व्यंग्य जाय कश्ट आयिल्ल्या वेळार भावार्थ सांडी नासतना देवा सांगात आमी रावा जाय तो व्हड आमचे कश्ट बदलतले ह्या संसारांत ना तर मुखल्या जिवितांत तसो जेजू ख्रिस्त आमा सर्वांक आशिर्वादा दिवं दी आमचे कश्ट तो हाळूंक करून दी आमचे जिवीत संतोशान तो भरून दी आनी अशें देवाक हरसूनचें भाग ह्या संवसारार आनी मरण पावले उपरांत देवाच्या हुजीर रावून त्या सर्गराजांत संतोशान ताका हरसूनचें आनी ताका गीता गावचें भाग आमा सर्वांक तो देव दिवं दी म्हणून आमी मागया.